हांवें ताका एकूच सांगला फुडले खेपे आमचे बरोबर जाय ही आमची इच्छा आसा आनी हें म्हाका दिसता जरूर ऑटोमॅटीक जातले थोडी वस्तू तुका चड हें करपाची गरज ना ताका एक पक्षान आसून सुद्दां म्हाका तरी खबर आहा मातशे त्रास भोगचे पडले म्हाका खबर आहा तेणें सांगूना तर तेजे दोश दिवपा जायना कित्याक म्हाका खबर आहा कितें चलता तें आनी ताका लागून हांव तरी समजता की फुडले खेपे तो बऱ्यांतलो बरो सेकंड टर्म MLA जातलो आनी गोंयचे विधानसभेन 2027 आसचो हीच म्हाजी इच्छा आनी आमचे दोगोय पेडणेचे MLA आसचे एकामुखार सांगात दिवचे एकामुखार सपोर्ट दिवचो एकामुखाची मदत करची बऱ्यांतले बरें काम करपाक हीच अपेक्षा धरून हांव परत एकदा ताका बरें मागून आमचे लॉर्ड हनुमाना कडेन मागता की तेजेर व्हडलो आशिर्वाद घाल तेंचेर व्हडलो आशिर्वाद घाल आनी बऱ्यांतले बरें काम आनी सुदार हे हांव समजता वन ऑफ द बेस्ट तालुकाज इन गोवा पेडणे तालुका फुडें व्हरपा खातीर तेंचे दोगांचे योगदान आसचें चड करून जीत आरोलकाराचें